नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोवन आसच्या नमो नमो सोडवणदारा साक्रामेंतांत आमकां राखच्या नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोवन आसच्या नमो नमो सोडवणदारा साक्रामेंतांत आमकां राखच्या सर्गींचो देव तूं आमकां मेळोंक रावलाय देवपण लिपोवन तुवें उंड्याचें रूप घेतलाय उंड्या वायनार येवन तूं आमचें काण जाताय आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिताय नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोवन आसच्या नमो नमो सोडवणदारा साक्रामेंतांत आमकां राखच्या जिणयेचें सूख दूख तुका सांगोंक आयल्या तुजे तान बुजवण आशेन हांगा रावल्या ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये तुजे कुर्बेचे देण्या भांडार घेवन ये नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोवन आसच्या नमो नमो सोडवणदारा साक्रामेंतांत आमकां राखच्या लागीं सरतांव सोम्या चाखतांव तुजी गोडसाण तुजे संगी रावून विसरतांव जिणये गोडसाण संतोष जातांव आमी घेवन तुजें दर्शन साक्षी तुका आमी तुज्या पवित्र स्पर्शान नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोवन आसच्या नमो नमो सोडवणदारा साक्रामेंतांत आमकां राखच्या आलेलु आलेलुया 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 आलेलु आलेलुया. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, we thank you, Lord, we adore you, Lord, we glorify you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, ह्या सक्रामेंतांत जेजूनी जायकी हजर आसा म्हूण थीर भावार्थान आमी पातयेवन आमचो मान आमी बागोवया. आमचो देव आमचो मोग करता. आमच्या मोगा खातीर तो ह्या घडये ह्या सक्रामेंतांत प्रत्यक्ष हजर आसा. ताच्या मोगाक आमची प्रतिमोग आमी दाखोवया. किर्तनकार म्हणटा, सकाळीं फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरतां. हांवें चलोवंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, कित्याक तूं म्हजो देव. तुजो बरो आत्मो सफाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरूं. मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, हीच आशा हेंच मागणें आमचें जावं. सकाळीं फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी आनी आमी निजाय की खरें भागी ह्या सकाळीं फुडें आमी हांगासर ह्या सक्रामेंता मुखार आसावो. ह्या सक्रामेंता मुखांत्र जेजू आमकां ताचो मोगाचो अनुभव आमकां तो दिता. म्हज्या मोगांत रावा म्हूण आपोवणें दिता आनी ह्या घडये देवाच्या मोगाचो अनुभव आमकां जावो आनी आमचो विश्वास आमी सम्याचेर खंचोवया. खंडीत जावन तो आमचे संगी सदांच आसा. आमच्या पयणांत तो आमकां संगात दिता. आमच्या पयणांत स पयणारी तो जावन आसा. त्या देखून ताचे थंय आमी विश्वास दवरया आनी आमी मागया, हांवें चलोवंक जाय ती वाट म्हाका दाखय सोमया. तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय सोमया. तुजो आत्मो म्हाका चलोवन व्हरूं दी. भोव पवित्र सक्रामेंतांत हजर आसच्या मोगाळ आनी स्वादीक जेजू, सगळ्या काळजान आनी मनान हांव तुजो मोग करतां. तूं पवित्र आनी वर्तो, तूं मोगाळ आनी काकुळदार, तूं जैतेवंत आनी जिवंत देव. तूं ह्या सक्रामेंतांत तुजें दैवीक हजरपण वळखून घेवन तुका आराधन आनी स्तुती करता. तुजी महिमा आमी वाखणता, तुका अर्गां दिता. मोगळा जेजू, तुज्या वयल्या वरत्या मोगान आनी उपकारी काळजान तुका हांव अर्गां दिता आनी तुजे संगी हो थोडो वेळ खर्चूंक आशेता. ह्या वेळार तुज्या दैवीक मोगाचो अनभोग म्हाका दी. तुजो दैवीक स्पर्श आमी भोगोवंक, तुज्या दैवीक शक्तेन आमी बरोवंक, तुज्या जिवंतपणाक आमी साक्ष जायशें कर. म्हज्या भवनो आनी भयणीनो, ह्या घडये आमकां जाल्ल्या सर्व बरेपणाचो आमी उगडास काडया. देव आमचो मोग करता आनी ताच्या मोगान ताणें आमची सडवण केला. मात्र न्हय, तो आमची हर एक घडी, हर एका वेळा काळी तो आमची जतन घेता आनी जायतें बरेंपण ताणें आमच्या जिणेंत केलां. आमी मागल्लें सर्व ताणें आमकां फावो केला. जायते उपकार आमकां फावो केल्यात. ह्या त्या बरेपणांक मेळिल्ल्या सर्व उपकारांक आमी देवाक अर्गां दिवया. ह्या घडये थोडो वेळ मौन रावन आमच्या जिणेंत ह्या दिसांनी सोम्यान केल्लें बरेंपण आमी वळखून घेवया. ताणें जायतें बरें केलां, बरी भलायकी फावो केला, बरें कुटाम फावो केला, बरीं भुरगीं बाळां आमकां फावो केल्यांत. मोगाचो अनभोग ताणें आमकां दिला. आमचें रक्षण केलां, आमकां तो पोसता, आमची जतन घेता. ताची काकूळत आमचेर वता, ताची कृपा ताणें आमचेर वतला आनी जिवंतपणांत आमा हर एकल्यांक ताणें वांटेली केल्यांत. देवाचीं भुरगीं ताणें जायशें केल्यांत. देवाचो प्रेरक आत्मो ताणें आमकां दिला, त्या प्रेरक आत्मो आमकां चलयता. देवाच्या उतराची गोडसाण ताणें आमकां चाखोवंक दिला आनी ह्या देखून आमी त्या सर्व उपकारांक देवाक अर्गां दिवया. Praise Lord, praise Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. अर्गां तुका जेजू, अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, नमान तुका जेजू, नमान तुका जेजू, प्रणाम तुका जेजू, प्रणाम तुका जेजू, प्रणाम तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. होगळाप जावन जेजू क्रिस्ताक आता आनी सदा सर्वता. जेजूच आमचो सुमी आता आनी सदा सर्वदा. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. मगच्या भवनो आनी भयणीनो, सुम्यान केल्ल्या सर्व बरेंपण वळखून घेवन ताका अर्गां दिवन ताची स्तुती आतां आमी गावया. देवराया म्हज्या तुजी स्तुती गाता, सदांकाळ तुज्या नांवाची व्हडवी गाता. देवराया म्हज्या तुजी स्तुती गाता, सदांकाळ तुज्या नांवाची व्हडवी गाता. सर्वेस्परो मोगाळ दयाळ, सोंसणिकांनी व्हड काकुळदार, सोमेस्तांक तो कितलो बरो, रचनाक आपल्या दयाळ करो. देवाराया म्हज्या तुजी स्तुती गाता, सदांकाळ तुज्या नांवाची व्हडवी गाता. देवाराया म्हज्या तुजी स्तुती गाता, सदांकाळ तुज्या नांवाची व्हडवी गाता. रचना तुका ती वाचतली, भक्ता तुका हरशितली, राजवट तुजे वागणटली, कृत्या तुजी नावाडटली. देवाराया म्हज्या तुजी स्तुती गाता, सदांकाळ तुज्या नांवाची व्हडवी गाता. देवाराया म्हज्या तुजी स्तुती गाता, सदांकाळ तुज्या नांवाची व्हडवी गाता. उतरांक आपल्या तो विश्वासी, कृत्यांनी ताच्या मैपाशी, पडलेल्यांक तो वयर उबारता, बागवाल्यांनी उबी करता. देवाराया म्हज्या तुजी स्तुती गाता, सदांकाळ तुज्या नांवाची व्हडवी गाता. देवाराया म्हज्या तुजी स्तुती गाता, सदांकाळ तुज्या नांवाची व्हडवी गाता. मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, एम्मावसाच्या वाटेर निराशपणांत बडवल्ल्या शिसांक जिवंत जेजू सांगात दिता, तांचे संगी चलता, तांचे संगी उलयता. तोच जिवंत जेजू ह्या घडये आनी सदांकाळ आमकां सांगात दिता. आमचे संगी तो चलता, आमचे लागीं तो उलयता, ताची वळख तो आमकां करून दिता. देवाच्या उतराद्वारे तो आमकां समजणी दिता, आमची मत तो उजवाडायता, आमचें निरासपण ताच्या सांगातपणांत बरवशान बदलता. ताच्या उतराद्वारे सर्व ना समजणी, घुस्पड, गोंदळ, दुबाव पयस करता आनी मोतीक आनी जिणेक उजवाड फांकयता. तर त्याच जेजू लागीं आमी आमचे थंय आनी आमच्या जिणेच्या सर्व परिस्थितींत आमी त्याच सम्याक, आमच्या जिवंत क्रिस्ताक, आमच्या सडवणदाराक आमचे थंय आमी येवकार मागया. तुमची जबाब जावं, जेजू तूं आमचे संगता राव. जेजू तूं आमचे सांगाता राव. आमच्या कश्टांत आनी सुखांत, जेजू तूं आमचे सांगाता राव. आमच्या बेजारायेंत आनी संतोशांत, जेजू तूं आमचे सांगाता राव. पिडेंत आनी भलायकेंत, जेजू तूं आमचे सांगाता राव. सलवणेंत आनी जैतांत, जेजू तूं आमचे सांगाता राव. वसतकायेंत आनी सक्तेंत, जेजू तूं आमचे सांगाता राव. काळोखांत आनी उजवाडांत, जेजू तूं आमचे सांगाता राव. निराशपणांत आनी बरवशांत, जेजू तूं आमचे सांगाता राव. दुबावांत आनी भावार्थांत, जेजू तूं आमचे सांगाता राव. रागांत आनी मोगांत, जेजू तूं आमचे सांगाता राव. घुस्पड गोंदळांत आनी विश्वासांत, जेजू तूं आमचे सांगाता राव. एकसरपणांत आनी संगातपणांत, जेजू तूं आमचे सांगाता राव. वायटांत आनी सर्व बरेपणांत, जेजू तूं आमचे सांगाता राव. आमच्या वावरांत आनी आमच्या विशेवांत, जेजू तूं आमचे सांगाता राव. सर्व वादळांत आनी शांतपणांत, जेजू तूं आमचे सांगाता राव. आमच्या दुखांत आनी आमच्या संतोशांत, जेजू तूं आमचे सांगाता राव. आमच्या जिणेच्या हर एका परिस्थितींत, जेजू तूं आमचे सांगाता राव. आमच्या जिणेंत येवच्या हर एका कश्टांत आनी समस्यांत, जेजू तूं आमचे सांगाता राव. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, आमचो जेजू आमचे संगी सदांच आसा आनी आमी ताचे संगी सदांच रावाचे म्हण्ण जेजू आमचे तावन आशेता. आमच्या पयणान तो आमकां स पयणारी जावन आसा. आमचे लागीं तो उलोवंक आशेता, आमकां तो समजणी दिवंक आशेता, आमची मत उजवाडोवंक आशेता, चड आनी चड ताची वळख आमकां करून दिवंक तो आशेता. तर त्या भावार्थान आनी बरवशान बरोवन आमी सर्व जेजूक आमचे थंय येवकार आमी मागया आनी आमचे संगी ताका स्वागत करया ह्या गिताद्वारे. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. Alleluia, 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 alleluia. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಯುವ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಯುವ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಬರಗಾಲ ಸಮಯದಿ ಮಳೆಯಾಗಿರು, ನೆರೆ ಬರುವ ಸಮಯದಿ ದೋಣಿಯಾಗಿರು. ಬರಗಾಲ ಸಮಯದಿ ಮಳೆಯಾಗಿರು, ನೆರೆ ಬರುವ ಸಮಯದಿ ದೋಣಿಯಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಕಷ್ಟ ಬರುವ ಸಮಯದಿ ಗೆಳೆಯನಾಗಿರು, ಸಂಶಯದ ಸಮಯದಿ ಆತ್ಮನಾಗಿರು. ಕಷ್ಟ ಬರುವ ಸಮಯದಿ ಗೆಳೆಯನಾಗಿರು, ಸಂಶಯದ ಸಮಯದಿ ಆತ್ಮನಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, आमचो देव आमचे संगी आसा, आमचे लागींच आसा. हो भावार्थ जावन आसलो पेद्रोचो. देवळाच्या दरवट्या सरशीं बसून आसल्या त्या थोंट्याक पळोवन तो सांगता, रुपें आनी भांगर म्हजे लागीं ना, पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दिता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मोगाच्या भवानो आनी भयणीनो, रुपें आनी भांगर म्हजे लागीं ना, पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दिता. जिवंत क्रिस्ताक ताच्या जिणेंत अनुभव करून दैवी काकुळतीचो अनुभव जोडण संपूर्ण तरान जिवंत क्रिस्ताक व्यंग मारल्या पेद्रू ताचे थंय ह्या घडये आसा फकत जेजू मात्र. सर्वस्व ताणें सांडोन जेजूचो पाटलाव करून ह्या घडये ताणें जेजूक संपूर्ण रितींत वेंग मारून जिवंत क्रिस्ताक साक्ष जावंक, त्या जिवंत क्रिस्ताची बरी खबर परगट करूंक म्हण्ण ताचो वावर तो चलयता आसतना भावार्थ ताचो परगट करता। भांगार आनी रुपें म्हजे थंय ना, बगार जें कितें म्हजे थंय आसा तें हांव तुका दितां। Praise the Lord, praise the Lord. Pedro लागीं आसा फकत एकच तो जेजू क्रिस्त आनी तोच जेजू आमचो जावंक जाय। आनी त्या भावार्थान बरोवन तो थोंट्याक फरमायता, नजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान वोट आनी चल। आनी तो त्या थोंट्याक ताच्या उजव्या हातान धरून ताका उठयता आनी देवाचें उतर आमकां सांगता, तक्षणच ताच्या पांयांच्या पावलांक आनी गांठीक बळ आयलें। तो सट्ट करून उठून उबो रावलो आनी चलोवंक लागलो। Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. तर मगच्या भवनो आनी भयणीनो, जेजू आमचे थंय आसा। जेजूच्या नांवान जर आमी थीर पातयेता तर त्या जेजूच्या नांवान आमकां जैत मेळटा, त्या जेजूच्या नांवान आमकां सकत मेळटा, त्या जेजूच्या नांवान आमचे थंय विस्मितां घडटात। जशें थोंटो कुमकेक आशिल्लो जेजूच्या शिसांत आपणूंक कितेंय पूण मेळटलें म्हण भावार्थान आशेवन आसलो, ताच्या भावार्थाचें फळ जावन ताका जिणेंत कितें जाय जें आसलें तें ताका फावो जालें। Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. जेजूच्या नांवान ताका बळ मेळ्ळें, जेजूच्या नांवान तो चलोवंक शकलो, जेजूच्या नांवान ताच्या जिणेंत वर्तें असर्य जालें। तर त्याच जिवंत जेजूचेर आमचो भावार्थ आमी खंचोवया आनी जेजूच्या नांवान आमी मागया। जें कितें आमी आशेता, जें कितें आमी लालेता तें सर्व सुम्यांच्या पांयां तळा आमी दवरया। जेजूच्या नांवान आमी मागया। आनी खंडीत जावन जेन्ना आमी जेजूच्या नांवान मागता तें सर्व आमकां सर्गींचो बाप फावो करतलो म्हूण जेजूनच आमकां बसयला। त्याच बसवणेचेर आमी थीर भावार्थ दवरया। जेजूच्या नांवान आमी मागया। जेजू तुज्या नांवान आमी मागता सर्व आमच्या पिडेस्त भावा भयणींचेर विविध रितीच्या पिडेन जायतो लोक कश्टोवन आसा, तशें तुज्या नांवान थोंट्याक चलोवंक बळ मेळ्ळें तर त्याच तुज्या नांवान आमी मागता बापा आनी त्या सर्व पिडेस्त भावा भयणींक तूं आपोड आनी गूण कर, तांची पिडा पयस कर आनी तुजी महिमा तांच्या जिणेंत तांणी अनुभव करून ती महिमा तांणी परगट करशें कर। मागीर आमी प्रत्येक जावन कॅन्सर पिडेंत वळवळोवन आसच्या जायते आमच्या भावा भयणी पसोत जें कोणें आमचे लागीं मागोवंक विचारला तांचो आमी उगडास करता आनी मागता आमी जेजूच्या नांवान जेजू तांकां गूण कर। तशेंच आमी मागता जायते जण ब्रेन हेमरोज आनी तशेंच ब्रेन ट्युमर जावन एन्जियोप्लास जावन खळसच्या पिडेन तावन आनी जायते जण ऑपरेशन जावन थंयसर मागोवन आसात बऱ्या भलायके खातीर तांचेर पसोत आमी मागया। जेजू तुज्या नांवान आमी मागता ह्या आमच्या सर्व पिडेस्त भावा भयणींक तूं आपोड आनी गूण कर, तुजी महिमा तांचे थंय परगट कर। मागीर आमी मगच्या भावानो आनी भयणीनो जेजूच्या नांवान सगळ्या संवसारा पसोत झुजाचें वातावरण चड आनी चड जावन आसा आनी त्या देखून आमी मागया जेजू संगी मेळोवन बापा लागीं विनंती करया। जेजूच्या नांवान आमी मागया त्या जिवंत क्रिस्ताचें शांती समाधान झूज चलच्या हर एका देशांनी आनी त्या सर्व राजकीय मुखेल्यांचेर तें शांती समाधान वळोवंक, तांची मत उजवाडावंक, शांती समाधानाचें हातेर तांणी जावंक, सर्व द्वेश हगें राग तें पयस जावन एकामेका राजी संदान जावंक, शांतीचें वातावरण रुता करूंक जेजूच्या नांवान आमी मागया. मागया आमी जेजूच्या नांवान त्या झूज चलच्या हर एका गांवांनी जे कोण आसचो तो लोक कश्टार आसा, जायतो लोक समस्यांक बली जाला, त्या सर्व लोकांक आमी सोम्या तें समर्पण दिवया आनी जेजूच्या नांवान आमी मागया त्या सर्व कश्टांत तावन दुख्खांत तावन जेजू तांचे थंय आसून तांकां सर्व रितीन सुटका दिवंक, रक्षण तांकां मेळोवंक आमी मागया. मागया आमी मोगच्या भवनो आनी भयणीनो, जायते जण युवा जण कामाच्या सोदनेर आसात, शिकप बरें शिकोवन काम नासतना आसात, निराशी ते जाल्यात, फुडार तांचो कितें म्हणून तांकां कळीत ना. सर्व युवजणांक आमी जेजूच्या पांयां तळा दवरया आनी जेजूच्या नांवान आमी मागया. बापा जेजूच्या नांवान आमी मागता ह्या सर आमच्या युवजणांक आनी जे कोण कामांच्या सोदण्यार आसात तांकां सर्वांक बरें काम फावो कर, बरो फुडार तूं तांकां लाबय, तांचें निरासपण बरोबर शांत तूं बदल. मागीर आमी सर्व युवजण जे कोण लग्नाचो सक्रामेंत जोडोवंक, बरें कुटाम रोपीत करूंक जिणेंत सांगात सांगातीन सोदून आसात तांचे पसून आमी मागया. तांचे थंय आसचे ते सर्व अडकळी पयस जावंक आनी तांकां जें कोणाय देवान तांकां रसला एकामेका खातीर तें तांकां जिणें सांगात सांगातीन फावो जावन बरें कुटुंबा जिवीत रुपीत करूंक, लग्नाचो सक्रामेंत जोडोवंक देव तांच्या कुमकेक पावोवन दी. जेजूच्या नांवान आमी मागया सर आमच्या वडिलां पसोत, तांच्या बऱ्या भलायके पसोत, ताणें केल्ल्या सर्व त्याग सॅक्रिफीस त्या सर्वांक रणी जावन भुरग्यांनी तांची बऱ्या रितीन जतन घेवंक, तांचो मोग करूंक जेजूच्या नांवान आमी तांचे थंय विनंती करया आनी मागया. मागया आमी सर्व जे कोण विविध समस्यांत बली जाल्यात तांच्या पसोत तांच्या सर्व समस्यांक पर्यार लाबोवन दी. जेजूच्या नांवान तांकां सुटका लाबोवन दी, सर बांदपासांतलें तांकां सुटका मेळोवन दी म्हूण आमी मागया. आमचेंच कुटुंबां आमी देवाक समर्पण दिवया. जेजूच्या नांवान आमी मागया. जेजू आमच्या कुटुंबांत तूं ये, आमचें कुटुंब आशिर्वादीत कर, जें कितें आमच्या कुटुंबांत उणेपण आसा तें सर्व तुज्या कृपेन बदल आनी सर्व तें भरती कर तुज्या मोगान तुज्या कृपेन. आमच्या कुटुंबाच्या हर एका संद्यांचेर तुजे आशिर्वाद घाले आनी त्या सर्व आमच्या कुटुंबादारांक आनी आमकां हर एकल्यांक तूं राख आनी सांबाळ. तुज्या गोपान तूं आमकां घे, आमची तूं जतन घे, आमकां तूं रक्षण दी. सर्व वायटा विघ्नांतलें, पिडे शिडेंतलें, अवघडांतलें, अवगुणांतलें सर्व तूं आमकां राख आनी सांबाळ. मागीर आमी इलेक्शन चलच्या हर एका स्टेटाक, हर एका राज्या पसोत, सर्व लोकां पसोत कितेंच भ्रश्टाचार, कितेंच अनीत अन्याय जायनासतना सर्व लोकांनी तांचे बरेपणा खातीर आनी सर्व लोकांच्या उदरगते खातीर बरो मुखेली विंचोवंक, तांची मत उजवाडावंक जेजूच्या नांवान आमी मागया. सर्व जाती कातीच्या लोकांक बरें पळोवन आशेवंक आनी बरें दिवंक आशेवच्या त्या राजकीय मुखेल्यांक विंचून काडोवंक लोकांनी सर्वांनी ह्या इलेक्शनांत भाग जावंक आमी तांचे पसून आमी मागया. मागीर आमी सर्व विद्यार्थी बसोत धाव्या आनी बारावे क्लासीच्या भुरगीं तांचे रिजल्टाक तें राखून आसात आनी त्या देखून तांचे रिजल्ट पळोवन तांणी संतोश पावोवन निराशी जायनासतना तांच्या जिणेचें पंथावर घेवन तांचो फुडार बरें बांदूंक आनी तांच्या जिणेंत जें कितें देवाचें योजन आसा तें सर्व संपूर्ण जावंक तांणी देवाच्या योजनाक देवाच्या खुशेक खलते मान घालूंक देवाची कृपा आमी मागया जेजूच्या नांवान आमी मागया. ही सर्व ते सभा मागणी ह्या सर्व गरजां खातीर आमी मागता आसतना आमचेरच आमी सम्यांचे आशिर्वाद आमी मागया. प्रार्थोया. हे देवा विचे सक्रामेंता खाल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी राज करताय ससनांच्या ससना. आमेन. Bhagivon Padre Pio Bapa, Prakas Berin Krista Sargya, Amche Pasut Mag Bapa, Salja Kami Dekin Tuja, Asisi Chete Durbol Vatin, विधेयपणाचो पर्व सडलोय फ्रांसिस्कान स्पिरितान जियेवंक सदां कुर्साचो गुरो जोडलोय. भाग्यवंत पाद्रे पियो बापा, प्रकाश बरी क्रिस्ता सारक्या आमचे पासून माग बापा, सज्जाक आमी नेगीन तुज्या क्रिस्ताचे कस्ते कुडी वावून देवाची वळख दिली. मागण्यान प्राचितान जेजूक वेंगून शांतीचे हातेर जालो. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू। भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेर। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक। जशा आदी तशा आतां सदां सर्वदा। आमेन। जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पत्यता। ये म्हज्या जेजू, तुवें सांगलाय, सतत हांव तुमकां सांगता, सर्ग आनी संवसार सरात, पूण म्हजीं उतरां सराचीं नात। आतां हांवें मागचें तें म्हाका लागतलें म्हूण खंडीत भरवंसो म्हाका आसा। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू। भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेर। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक। जशा आदी तशा आतां आनी सदां सर्वदा। आमेन। जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पत्यता। हे जेजूच्या भोव पवित्र काळजा, कश्टांतल्यान थंय दया दाखयनासतना रावचें तुका साध्य। आमचे निर्भागी पात्यांचे तुजी काकूट दाखय। तुजी आनी आमची मवाळ आवय मरियेच्या दुखेस्त आनी दुलोबी काळजा मारिफात आमी तुजे लागीं मागची ही कृपा तूं आमकां लाभय। नमान राणये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृत आनी भरोशा, तुका आमी उलो मारता आनी प्रदेशी येवची बाळका ह्या दुखाच्या कणांत आसता अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करता, तर तूं आमचे शिकाय तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या प्रदेशा उपरांत तुजे खुशीचें फळ जेजू आमकां दाखय। हे दयाळी, हे मोगाळी, हे दुलोबी आमकां मरिये। सान जुजे जेजूच्या पसक्या बापा, आम्हा पासत विनंती कर। सांपियो कुलदेन सांपियो, आम्हा पासत विनंती कर। सांपियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या, आम्हा पासत विनंती कर। सांपियो आवय बापायक खालतो जेल्ल्या, आम्हा पासत विनंती कर। सांपियो कश्ट अनवरान थिरसण सांबाळलेल्या, आम्हा पासत विनंती कर। सांपियो फ्रांसीस असीच्या पाटला उदरा, आम्हा पासत विनंती कर। सांपियो कपुचीन वर्दीच्या अलंकारा, आम्हा पासत विनंती कर। सांपियो सोम्यांच्या पाशवांच्या गयाने नेटयलेल्या, आम्हा पासत विनंती कर। सांपियो येवक्रिस्त थंय भक्तीन भरलेल्या, आम्हा पासत विनंती कर। सांपियो कुमसराच्या सक्रामेंता मुखांत बापाची काकुळत दाखयल्या, आम्हा पासत विनंती कर। सांपियो विधेयपणाच्या आदर्श, आम्हा पासत विनंती कर। सांपियो मागण्या थिरसण सांबाळलेल्या, आम्हा पासत विनंती कर। सांपियो तुज्या शांतीपणांत खालतो जाल्ल्या, आम्हा पासत विनंती कर। सांपियो सर्व याजकांक आदर्श जाल्ल्या, आम्हा पासत विनंती कर। सांपियो आत्म्याच्या बचावे खातीर वावुरल्या, आम्हा पासत विनंती कर। सांपियो पिडेस्तांक भलायकेच्या दायजा, आम्हा पासत विनंती कर। सांपियो गरजेवंतांक तक्षण पावच्या, आम्हा पासत विनंती कर। सांपियो तुका उलो मारतल्यांच्या भरवश्या, आम्हा पासत विनंती कर। सांपियो आम्हा समेस्तांच्या आदारा, आम्हा पासत विनंती कर। सांपियो आम्हा पासो विनंती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये देवा, तुझ्या सेवका सांपियो समर्पे जिणेक आपोवणें दिवं विविध कृपे देण्यांनी भरलो आनी भाग्यवान फ्रांसीस असीच्या शेतान क्रिस्ताचो याजक जावन मागलो। ताच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं आमी आमकां फावो जाल्ल्या बेसांत रसणेन रावून क्रिस्ता साक्षीदार जावन जियों। आमकां तुजे कृपे देण्यांनी भर म्हणून आमी मागता, क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं। आमेन। सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळूं। आमेन। सर्वेश्वर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचे फांको आनी तुमची दया करूं। आमेन। सर्वेश्वर तुमी सांपियोचे दवरले भक्त मानून घेवं आनी तुमची मागणी फळादीक करूं। आमेन। आनी सर्व पदेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं। आमेन। बापा सर्वय आमी एकठांय जाल्या भक्तीन आनी मानान उतर ते आयकूंक आमकां समर्पून पवित्र बलिदानान येया गाव्याच एकाच ताळ्यान उल्हासून त्रिएक देवा गीता गायान आनी अर्घां दिव्या ताणें केल्ल्या सरुपकारा. ह्या मिसाते सभा हे परी आसात. डेनिस लोबोच्या जल्मा दिसा करगा मिसां दिता लविना मेंडीस, देवादीन जाल्ल्या चार्ली फिलोमेना फेर्नांडीसा पासत मिसिता विल्मा फेर्नांडीस, आयुष्याच्या बऱ्या भलायकी पासत मिसिता कुटुंबांची, पाद्रे पियो लागीं विनंती करून अल्फोन्स कुमाराक बरी भलायकी मागतात मागून मिसिता रवी, देवादीन जाल्ल्या मतेस रॉड्रिगसाक मिसिता आल्बन रॉड्रिगस, देवादीन जाल्ल्या काश्मीर फियाद क्रास्ता पासत मिसिता संदीप मार्टीस, सांपियो करगा मिसांव दिता फ्लोरा डी अल्मेडा आनी तशेंच देवादीन जाल्ल्या विन्स्टन फेरावो पासत मिसिता फ्लोरा डी अल्मेडा, रोजी डिसोजाक बरी भलायकी पासत मिसिता डायना डिसोजा, सांपेद्र पियो करगा मिसांव दिता रोसलीन कुरेया, कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सर्वां पासत मिसिता रिया रिशॉन डिकोना, देवादीन जाल्ल्या चार्ल्स फ्लोरीन कॅसलिनो पासत मिसिता एडविन कॅसलिनो, जल्मा दीस आयरीन कुटिनांच्या जल्मा दिसाक अर्घां मिसांव दितात. पाद्रे पियो अर्घां मिसांव दिता प्रियांका मारिया डिसोजा, कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सर्वां पासत मिसिता नवीन रेश्मा वेगस, देवादीन जाल्ल्या आग्नेस डिसोजा पासत आनी कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सर्वां पासत मिसिता स्टीवन रिचार्ड डिसोजा, देवादीन जाल्ल्या लुईस क्लॉरी आनी देवादीन जाल्ल्या जोसेफ आनी आसीस लोबो हांचे पासत मिसिता फ्रांसीस लोबो. ह्या त्या सभां खातीर आमी मागता आसतना आमच्या खासगी त्या सभां खातीर मागोवंक ह्या मिसा वेळी आमी उगडास दवरया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नाफे आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. मुगच्या भवनो आनी भयणीनो, जेजू आमकां सदांच संगात दिता. देवाच्या उतराद्वारे तो आमची मत उजवाडायता आनी उंडो मोडोवन ह्या येवकर्साच्या बलिदाना मुखांत्र तो आमकां ताची खरी वळख दिता. तर आमकां आमी सोम्यांक समर्पण दिवया. आमची मत उजवाडोवन दी, देवाची चड आनी चड वळख आमकां जावं दी. जिवंत क्रिस्ताक आमी खरे साक्षी जावया. ह्या पासत आमी देवाची कृपा मागता आसतना आमी चुकोन पडलेल्या खातीर देवाचें भोगसणें मागया. सर आमचीं पातकां वळखून घेवन आमी सांगता म्हणया, हांव पातकी सर्पदेरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता, मनान चिंतून तनान विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. ह्या पासत बगेन सदां संकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या श्रेश्ठरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदेदार देव आमची काकुळत करो आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. आमेन. सोम्या काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोम्या आमी तुका वागणता सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या दबाजेक संभ्रमान वर्सान वरस तूं आमकां संतोष बरीत करताय. ही परब आमी फकत भायल्या दबाजान सोंपोवंक दिवं नाका, बगार आमचो काळजाचो संतोष जिणयेचे नवे सालेन सांबाळून ससनाच्या आनंदाक तयार जावंक आमकां करपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. दमदूताच्या कृत्य पुस्तकांतले वासाप. एक दीस पेद्रू आनी जुवांव दनपारा उपरांत 3 वरार जातले त्या मागण्याक देवळाक वेतले. तवळ जल्मातावनूच तोटो आसलेलो एकल्याक उखलून व्हरतले. देवळाक वेतल्या लागीं ताणें भीक मागचे खातीर देवळाच्या सुंदर दारवाटो म्हणटात त्या दारवाट्या सरशी दिसपट्टे ताका हाडून दवरतले. पेद्रू आनी जुवांव देवळाक भितर सरतात ते पळोवन ताणें तांचे लागीं भीक मागले. पेद्रू आनी जुवांव दोगी ताकाच पळोवंक लागले. उपरांत आमकां पळय म्हणून पेद्रून ताका म्हणलें. तवळ तो तंटो आपणाक कांय पुणी मेळटले म्हूण चिंतून दोळे वाटारून तांकांच पळोवंक पडलो. तेदवा पेद्रून ताका म्हणलें, रुपे आनी भांगर म्हजे लागीं ना, पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दिता. नजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल. पेद्रून ताच्या उजव्या हाताक धरून ताका उठयलो. तक्षणच ताच्या पांयांच्या पावलांक आनी गांठीक बळ आयलें. तो सट्ट करून उठून उबो रावलो आनी चलोवंक लागलो. उपरांत चलत उडयो मारीत आनी देवाक वर्णीत तो तांचे सांगाता देवळांत भितर सरलो. तो चलता आनी देवाक वर्णिता ते सगल्यांनी पळयले. देवळाच्या सुंदर दारवाट्या सरशी बसतलो तो भिकारी होच म्हूण लोक ताका वळखलो. ताका घडलेले ते पळोवन ते शरमेले आनी अजाप जाले. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस पोरांक सोतेल्याची काळजा संतोष बरी जावं. सर्वेस पोरांक सोतेल्यांची काळजां संतोष बरी जावं. सर्वेस पोराक वाखणा ताचें नांव हरसिया. पोरसां मदें ताची कार्यां परगट करा. ताका तुमी गितां गाया ताची होगळीक उसारा. ताची सर महत् कार्या वर्णिया. सर्वेस्पोराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरी जावं. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगा. सर्वेस्पोराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरी जावं. सर्वेस्पोराचो आनी ताचे पदवेचो आसरो घेया. दीस रात ताचे मुखामळ सोदीत रावा. सर्वेस्पोराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरी जावं. सर्वेस्पोराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरी जावं. Alleluia, Alleluia, Alleluia. दीस हो आयसो सर्वेस्पोरान केल्लो, संतोष उल्हास तर आमी भोगया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सुवे आसो. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्त. महिमा तुका सोम्या. जेजू जिवन जाल्ल्या त्या आयतारा दिसा तांचे मदले दोग जण जेरुजलेमांत 7 मैलां पयस आसलेल्या एमावसच्या नांवांच्या हळ्ळेक पैण करून वेताले. घडल्या सर्व संगती विशांत ते एकामेका उलयत आसले. अशें सांगता उलयत आनी चर्चा करून वेता आसतना जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोवंक लागलो. पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. तांचे दोळे बांदलेल्या बरी जाल्ले. जेजून तांकां विचारलें, तुमी चलता चलता कसल्या संगती विशांत उलोवन तर्क करीत आसात? तवळ ते थंयच रावले. तांचीं तोंडां बावुरलीं. तांचे पैकी एकलो क्लेयोफास नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो, जेरुजलेमाक आयिल्ल्या यात्रिका पैकी तूं एकलोच परकी कितें? ह्या दिसांनी थंय घडलेल्यो संगती तूं नेणाय? जेजून विचारलें, कसल्यो संगती? ताणें जाप दिली, जेजू नजरेना विशयांतल्यो. तो देवा आनी मनशां मुखार उतरान आनी करणेन एक बलिश्ट प्रवादी आसलो. आमच्या प्रधान याजकांनी आनी अधिकाऱ्यांनी ताका मरणाचें फर्माण दिवच्याक धर्ण दिलो आनी ताका खुर्सायलो. पूण इस्रायल परजेक सडवण हाडटलो हो तोच म्हूण आमी भरवसून आसल्याव. इतलेंच न्हय, आनी आतां हें सगळें घडोवन आज 3 दीस जाले. हाचे शिवाय आमच्या मदल्या थोड्या स्त्रियांनी आमकां आकांतूंक केलें. तो उजवाडचे आदीं समाधे सरशीं गेल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळनासतना त्यो फाटीं आयल्यो आनी आपणाक देवदूत दिश्टी पडले आनी तांणी तो जिवंत आसा म्हूण सांगलें म्हणालो. देखून आमचे पैकी थोडे समाधी सरशीं गेले आनी स्त्री आनी सांगल्ले बरींच तांकां मेळ्ळें, पूण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो ना. तवळ जेजून तांकां सांगलें, तुमी कांयच समजणी नातल्ले. प्रवाद्यांनी सांगल्लें सगळें सत मानूंक कितले फाटीं तुमी. क्रिस्तान आपल्या महिमेंत रिगचे आदीं हें सगळें सोंसची गरज आसली न्हय? उपरांत म्हजे तावन सुरू करून सर्व प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशांत बरयलां तें ताणें तांकां विवरून सांगलें. उलयत वेता तांकां वचूंक जाय ते हळ्ळेक ते येवन पावले. जेजून आपूण फुडें वेता अशें केलें, पूण ताका तांणी परातून म्हळें, आमचे सांगाता राव, आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडतलो. देखून तो तांचे सांगाता रावोंक भितर सरलो. उपरांत तांचे सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेदवा तांचे दोळे उक्ते जाले, तांणी ताची वळख धरली, पूण तो तांच्या दोळ्या मुखलो नपयंच जालो. तवळ एकामेका ते म्हणूंक लागले, वाटेर तो आमचे लागीं उलोवन आसतना पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचें काळीज आमचे भितर पेटतालें न्हय? तेच घडये उठोवन ते जेरुजलेमाक फाटीं गेले. थंय 11 जण आनी तांचे सगळे हेर सांगाता जमो जाल्ले तांकां मेळ्ळे. ते म्हणटाले, सोमी खरोच जिवंत जाला, सिमांवक तो दिश्टी पडला आनी तवळ वाटेर आपणाक घडल्ल्या संगती विशांत आनी उंडो मोडटना आपणें ताची वळख कशी धरली ह्या विशयांत तांणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, तुमी एकामेका मेळटा आसतना तुमी एकामेका कितें उलयतात, कोणा विशयांत उलयतात, कोणाचो खबरो करतात? आयच्या सुवार्थेंत आमी पळयता वो ते दोग शिष्य थंयसर पयण करून आसतना ते कोणा विशयांत उलयताले? जेजू विशयांत ते उलयताले. तर आमी कोणा विशयांत उलयता वो? एकच आमी उलयता वो आमच्या शेजरा विशयांत, एकच आमी उलयता वो आमच्या दुस्मना विशयांत, आनी कोण्णी नांतर कोणा विशयांत उलयता वो? पद्रबा विशयांत आनी सिस्टरां विशयांत. वयगी मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, आमी एकामेका मेळिल्ल्या वेळार आमी कोणा विशयांत उलोवंक जाय? जेजू विशयांत. आनी आमी पळयता वो ते पयणार ते आसतना जेजू विशयांत ते उलयतले आनी जेजू विशयांत उलयता आसतना जेजू खुद्द तांचे थंय हाजीर जाता. आनी जेन्ना आमी जेजू विशयांत उलयता वो जेजू हाजीर जाता. जेन्ना देवाचें उतर आमी परगट करता, देवाचें उतर आमी वाचता, तोच जिवंत जेजू आमकांय भेटता, आमचे संगी तो आसता आनी आमचे संगता तो पयण करता. आमच्या जिणेच्या पयणांत तो आमचे संगी आसा. त्या देखून आमचें उलोवणें बरें जावं दी, आमचें उलोवणें जेजू विशयांत जावं दी, देवाच्या उतरा विशयांत जावं दी, देवाच्या मोगाच्या अनभोगा विशयांत जावं दी. जेन्ना आमचें उलोवणें देवा विशयांत, जेजू विशयांत, देवाच्या उतरा विशयांत, देवाच्या मोगा विशयांत, आमकां जाल्ल्या दैवीक अनभोगा विशयांत आमी जेन्ना उलयता वो तवळ खरोच तोच जिवंत क्रिस्त आमचे थंय हजर जातलो आनी तो आमकां चड आनी चड समजोणी दितलो, आमची मत उजवाडायतलो. ह्या येवकरिस्तांत आमी वांटेली जाता. ह्या येवकरिस्तांत आसचे दोन भाग जावन आसात, देवाच्या उतराचो संभ्रम आनी तशेंच उंडो मोडचें क्रिस्त प्रसादाची रीत. येवकरिस्त दोन भाग जावन आसात. जें कितें एम्मावसंत घडलें तें एक येवकरिस्ताचें बलिदान जावन आसा आनी अशें थंयसर पयलें देवाच्या उतराची परगटणी थंयसर जाता. जेजूच खरो हजर जाता आनी तांकां समजोणी दिता आनी उपरांत तो कितें करता, त्या घरांत ते रावल्या वेळार थंयसर तो उंडो घेता, तो मोडटा आनी थंयसर देवाक दिन वाचता आनी तवळ कितें जाता, तो उंडो मोडटा आसतना त्या शिसांक तो निजायकी जेजू म्हण्ण तांकां वळोवंक मेळटा. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी हांगासर हर एक पावटी येवक्रिस्ताच्या बलिदानांत आमी वांटेली जाता आसतना आमकां तो उंडो मोडटा आसतना देवाचें उतर आमकां प्रगट करता आसतना जेजूची खरी वळख आमकां जावंक जाय. आनी त्या देखूनच ताणें येवक्रिस्त घडयलो आनी ताणें दिल्लो तो आदेश हे म्हज्या उगडासाक करात. त्या देखून हर एक फावटी आमी येवक्रिस्ताच्या बलिदानांत वांटेली जाता आसतना जेजूचो आमकां उगडास जावंक जाय. जेजूचो उगडास म्हणजे जें कितें जेजून आमचे खातीर केलां तें खुर्साचें मरण तो मेला त्या ताचीच कूड ताणें मोण्ण आमकां दिला ताचें रगत वरयलां तो उगडास आमकां जावंक जाय. त्या देखून आमची मुखां बावून बेजारायेन आमी येवक्रिस्ताच्या बलिदानाक येता जावंक पुरो पूण पाटी वेता आसतना आमचें मुखामळ बावोवंक नजो बगार संतोसान मोगान दैवीक अनभोग आमचे थंय जोडण देवाची खरी वळख जावन सर्व आमचें निरासपण बेजाराय खंत हुस्को ते सर्व बरवशान बदलोवंक जाय. आनी बरवसो इतलेंच देव आमचे संगी आसा जिवंत जेजू आमचे थंय आसा आनी ह्या बरवशान बरोवन आमचे जिणेचें पयण आमी मुंदरया बरवशान आमी बरया एकामेका लागीं जेजूची वळख आमी दिवया जेजू विशयांत उलोवया देवाच्या उतरा विशयांत उलोवया देवाचो मोगाचो अनभोग एकामेका थंय वांटून घेवया. आमेन. काणगे सोम्या काणिको मोगाळ तुज्या भुरग्यांच्यो दिनवाशी काळजान दिवच्यो जावन त्यो तुज्या मोगाच्यो उंडो गोवाचो भेटयता बापा वायन दाकाचो अर्पिता तुका गुरतो मोगाचो एकवटाचो बापा क्रिस्ता कूड रगत दी तूं आमकां काणगे सोम्या काणिको मोगाळ तुज्या भुरग्यांच्यो दिनवाशी काळजान दिवच्यो जावं त्यो तुज्या मोगाच्यो. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पदिदार दया बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेश्वर आमच्या मोगाळ बापा मनशा कुळाच्या सडवणीची बली आमी तुका दिनवाशी काळजान भेटयता ती तूं दयेन मानून घे आनी आत्म्याची आनी कुडीची भलायकी आमकां दिव सदां आमकां तुज्या मोगान कुशा बरयत कर ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरकाळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण करून ह्या उत्तम दिसा तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाकाणी वरत्या दबाजान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली तोच दोदलो निरापराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो आपूण मरोन ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोसाच्या नादा उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गेचें सदळबा निरंतरे गायता तुजे मुखार. पवित्र परतून सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय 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 जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय जय, उत्सर्गी तुका जय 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 जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले चुकशेन कश्ट मरण सोसूंक आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच बरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससणे खराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें, हें म्हज्या उगडसा करात. भावार्थाचो घट परगटया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरंता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा, तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वराक प्रतिमेचे विसारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास करे आनी लियो आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणींची काकूळ करे. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेसांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो करे. आमा सुमेसांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकार मरिये देवाचे माये संगाते भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दमदता आनी सर्व काळे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनांच्या ससना. आमेन. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी भक्तीपणी म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पक्कां बगोस आनी आमकां गाळें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वराचो वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्कय आमकां दी. सर्गेचें भाग आनी आमच्या सडंदरा जेजू क्रिस्तचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोती स पदकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोमिया जेजू क्रिस्त, तुवें तुज्या दमदुता म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमची सवय आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेका क्रिस्ताची शांती पाठोवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ते शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पळोवना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत म्हाका सस्नाच्या जिविता सांबाळून. काळजान म्हज्या राखून आसा येण्याक तुज्या, ये बेगी ये जेजू राया, स्वागत करता तुका. जशें फुलोवन येवचें साळक सुर्या कुशीन गुंता, तशें सोम्या मन हे मोजे तुका स्तेला लेता. ये सोम्या काळजान म्हज्या राखून आसा येण्याक तुज्या, ये बेगी ये जेजू राया, स्वागत करता तुका. जशें जळोवन आसचो दिवो उजवाड दिवन परजळटा, तशें अस्कत जीव हो म्हजो मोगान तुज्या सोबता. ये सोमिया काळजान म्हज्या राखून आसा येण्याक तुज्या, ये बेगी ये जेजू राया, स्वागत करता तुका. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, प्राचीत प्राचिता काळा काळजाच्या त्रेगांनी खतखतीत मागण्यान आनी कोडी आत्म्याच्या दंडवणेन आमच्या आदल्या पातकी सलयेक आमी पाठ केला आनी आत्म्या नितळ जावन पास्काची परब आमी संभ्रमला. पुनः जिवन जाल्ल्या तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमी आतांच घेतल्या. ताच्या बळान नव्या रचनेची म्हणजे तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल आमी आमच्या जिणेन सांबाळशें कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. उंड्याचेर आशिर्वाद आमी मागया. सुमयाचे नावी आमचो आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सुमया दयेन आयक म्हजें मागणें. आनी म्हजी बोग तुजेशी पावोवन दी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगळा बापा, आमचेर तुवें सांपादरे पियोच्या विनवण्यान वतल्या सर्व कोरपे देण्या बसोत आमी तुका अर्गां दिता. सर्व वस्तू तुजे धांवन उपजातात आनी मनशां दादोस करतात. तर ह्या वेळा आमी मागता, हांगासर हाडलेल्या उंड्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे उंडे स्विकार करतले आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक बरी भलायकी, गटाय आनी पोशण मेळूं. हे स्विकार केल्ले आमच्या जिवनांतली सर्व पिडा शिरा गुण जावं. हे मागणे आमी भोव थीर भवार्थान सांपादरे पियोच्या विनवणेन मागता, क्रिस्त आमच्या सुमया जेजूचे नावे. आमेन. वसून या पुनर्जीवन क्रिस्तच्या संदेन तुमकां धाडता. Alleluia, alleluia. देवाचे वडुकार. आलेलुया, आलेलुया. आलेलुया, सर्वेस्पोराक जय, पुनर्जीवन क्रिस्ताक जय जय. आलेलुया, सर्वेस्पोराक जय, जैतेवंता सोम्याक जय जय. पास्काच्या पोविसा काळा बरवसो आमकां उदेला. गांव्या सोम्याक आमच्या मोगाळा, सोमी मोरणातावन उठाला. आलेलुया, सर्वेस्पोराक जय, पुनर्जीवन क्रिस्ताक जय जय. आलेलुया, सर्वेस्पोराक जय, जैतेवंता सोम्याक जय जय. नाका सोदचे फोंडा लागीं आसा सोमी आमचे संगी. राखता आमकां वायटा विघ्नांनी आपल्या कुडी रक्ता वरवीं. आलेलुया, सर्वेस्पोराक जय, पुनर्जीवन क्रिस्ताक जय जय. आलेलुया, सर्वेस्पोराक जय, जैतेवंता सोम्याक जय जय. वचून आख्या संवसारारी घेवन क्रिस्ताक बराबरी. चल्या संवसार सरासरी दिवन सात क्रिस्ताक काळारी. आलेलुया, सर्वेस्पोराक जय, पुनर्जीवन क्रिस्ताक जय जय. आलेलुया, सर्वेस्पोराक जय, जैतेवंता सोम्याक जय जय. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकार मरी आशिर्वाद दिव आमकां. सांपाद रुपयो आमा पासत विनंती कर. बगेन कुसाचे कुरवे देवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले, बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.